सर नमस्कार. सध्या गोंयान एक नवो पार्टी येवपाचो आसा तो म्हणजे गोवा काँग्रेस पार्टी. सो तुमचें कितें म्हणणें हाजेर? माझें कितें म्हणणें आसतलें हेजेर. आतां लोकांक कुरकुरी येयल्या, पावस पडटा न्ही, पार्ट्यो काडपाच्यो, तर लोक पार्ट्यो काडीत आसा. आतां लोक उलयता म्हणजे काँग्रेसाचो अध्यक्ष उलयलो की सीएमान खंय 100 कोटी रुपया घालून एक पार्टी काडल्या. आतां खंयची पार्टी काडल्या, कसली पार्टी काडल्या ती म्हाका खबर ना. पण आतां प्रॉब्लम असो आसा की ह्या टायमार, ह्या ज्या क्रुशल टायमार जर तुम्हीच फुटतले तर तुम्ही बीजेपी घरयतले कशे? हांवें पयर म्हटलें, थोडे लोक म्हणटात गार्बेज भायर सरली म्हणून आपूण भितर येयलो. स्वताच पयली गार्बेज आसता हेजेर कोण लक्ष दिना. आतां हे सगळें घडटा, एकामेकाक टॉन्ट मारता आनी तुमी 21-22 सिटां हाडपाच्यो गजाली करता. ही सगळ्यात मोठी मूर्खपणां. हांव एकूच गजाल म्हणटलो, ही जी गोंयांत चल्ल्या पळय, ही बीजेपी परत एकदा सत्तेर हाडपाचें षडयंत्र म्हणजे एक फूल प्रिपॅर्ड प्लॅन असो तेंच्यांनी केलेलो आसा. सो 100% 2027 बीजेपी येतली. खंय तरी ते बीजेपीचे टॅक्टीक आसूंक जाय अशें म्हणटा तूं? ना, टॅक्निक्स बीजेपीचे कशे आसतले, पार्टी करपाची खाज हांकां मतां आसतली. फोडपाक बी मतां फोडपाक अशी पार्टी काडिनात कोण. कितें आसा, सगळ्यांक सत्तेर येवपाचें आसता. पळय, आमी कितें करता, मतां फोडपाक पार्टी काडटा म्हणटा. मतां फोडपाक कोण काडिना. आतां सुरू जाल्ले हेज्या वयल्यान आरजी वयल्यान आरजी फुटली, तेज्या उपरांत आतां काँग्रेस फुटली. कदाचित आतां आम आदमी पार्टी फुटून आम आनी डबल आम आदमी म्हणून कितें काडटली. तेज्या उपरांत शिवसेना 2 जाल्यो. आतां म्हाका सांग, उरता कितें म्हणजे विचार करी सारके किंवा डिबेट करी सारकें खंय कितें उरलां. जो बाबडो गोंयकार आसा पळय, गोंयकार जो प्रमाणीक वोटर आसा पळय, एका मिसगायड सोडून दी, एका हेंच्यांनी लिंबू करून पिसो गेलेलो आसा. प्रत्येक जण आपली पार्टी काडपाक सोदता आनी प्रत्येक जाणांक सत्तेर येवपाची खाज आसा, प्रत्येक जाणांक लुटपाची खाज आसा. आनी मागीर कितें जालें जाल्यार मागीर दुसऱ्या तिसऱ्या मनशाचेर घालपाची खाज आसा. आयज हांव एकूच सांगतलो गोंयचे जनतेक, ज्या लोकांक तुमी सेवियर म्हणटाले, ज्या लोकांक तुमी गोंया वाचयतले म्हणटाले, तेच लोक सत्तेर येवच्या खातीर पळय कितें कितें करता ते. कोण भायले करिना, हेच लोक करतात. इट मिन्स सत्ता ही इतकी प्रेमळ जाल्या, सत्ता म्हणजे रुलिंग इतकें बरें जालां की हांकां कोणाचेच पडलेलें ना. आपूण दोनी हात बुडोवन खातलो म्हणटा ते. हेज्या खातीर आयज खंयचेच पार्टेचेर विश्वास म्हणटा तो उरलेलो ना. आतां देवाच्या हातीन आसा. देव कितें थरयतलो, देव कितें करतलो. कारण म्हाका तर हांसूंक येता. आतां ही गोवा काँग्रेस पार्टी म्हणून कितें येयलें, रायट, गोवा काँग्रेस पार्टी. तेज्या उपरांत काँग्रेस, इंडिया काँग्रेस पार्टी म्हणून आहा ती, नॅशनल पार्टी. मागीर बीजेपी पार्टी आसा, आम आदमी पार्टी आसा. आरजी एकूच आसा का आरजी आतां 2 आसा? सध्या एकूच आसा. एकूच आसा. तेज्या उपरांत थोडे इंडिपेंडंट आसतले. मागीर टिकेट दिना जाल्यार पार्टी फोडून पार्टेची वाट लावपी लोक आसतले. जे उलयतात पळय की आपूण पार्टे खातीर रक्त दितलो, जे उलयतात आपूण पार्टे खातीर आपलो जीव दितलो, हांकां जर फाल्यां टिकेट मेळ्ळी ना न्हू, ते पार्टेचे जीव सुद्दां हे लोक काडपी असले थर्ड क्लास लोक हे. सो हेंचेर विश्वास करून कसलेच वक्तव्य किंवा कोणाक क्रिटिसायज करप हें बरोबर न्ही. सध्या गोंयांत जें चल्लां पळय, बेधडक प्रोटेस्ट, बेधडक कन्वर्जनां, हे ते सगळे हितून. आनी त्या भितूर आतां हें नवें म्हणजे कितें आसा, सत्ता, फायनली सत्ता ही तुका हातीन येवच्या खातीर तूं कितेंय करूंक शकता हें प्रूव जाल्लें आसा. कितें हो कितें एक स्टंट न्हू, लोकांक हें करपाचो, निग्लेक्ट करपाचो. ना, लोकांचो प्रश्न येना न्ही. लोक कोण? हांव तुका विचारता, लोक कोण? थोडे लोक काँग्रेसीन आसलेले
30 वर्सां भितर घोळायताले खूब कितें कितें पराक्रम केले आमी जाणा लोकूय जाणा आसतले ते लोक मागीर मदींच पार्टी सोडून गेले 4 वर्सांक परत पार्टीन येयले सोडटा आसतना पार्टेक ना ते गाडी चोवताले ना ती क्रिटिसिजम करताले आयज परत भितर येयले फाल्यां कितें करतले टिकेट मेळना जाल्यार परत भायर वयतले आनी परत ना त्यो बुरश्यो गाडी मारतले आयज हेंच चल्लां लोक खंय आसा म्हाका दाखय मरे लोक खंय आसा प्रत्येक जो मनीस आयज रस्त्यार येवन बोबो मारता पळय आनी लोक म्हणटा की बाबा हो गोंया खातीर उलयता तो गोंया खातीर उलयना तो स्वता खातीर उलयता तेका स्वताचें करियर घडोवपाचें आसा तेका स्वताक मंत्री हांव तुका सांगता हेच लोक फाल्यां निवडून येयले न्ही पयले आसतले उडी मारून बीजेपीन वचपाक म्हणजे रुलिंगान वचपाक आजकाल कितें जाल्लें आसा गोंयकार हांव गोंया खातीर हे फक्त उलोवपाच्यो गजाली हेजेर पर्सनली कोणी कांय घेवपाचें ना पूण इन रियलिटी कोण कांय करी बी ना सो लोक खंय आसा हें म्हाका तुमी सांगचें लोक खंयच ना लोकांचे वोट मॅटर्स आनी ते वोट कित्या खातीर मॅटर्स बिकॉज तुका सत्ता मेळटा फाल्यां सत्ता मेळ्ळी न्हू काय तूं वोटरांक हेजेर मारता कळ्ळें तुका हेंच घडलेलें आसा आयज तुका सांगता खऱ्यांनीच मनाक म्हाज्या बरें दिसलें आमी चिंतताले की बाबा हय गोंया खातीर बाबा झगडटा आतां अशें आयकूंक येता की स्वता खातीर झगडपाचें सगळें हें प्लॅनिंग काय स्वता खातीर गोंयकारां खातीर कोण ना रे गोंयकारां खातीर देव आसा हे बी ना जे कोण सोंगां बिंगां करतात पळय नाटकां बिडकां करतात हांव हो हांव तो ते बी ना ते सुद्दां पयशे मेळटा जाल्यार कोणाचेंय नांव घेता कळ्ळें तुका सी आयज मरे फकाणां चल्लेलीं आसा सगळीं देवाच्या नांवान फकाणां करतात प्रोटेस्टाच्या नांवान फकाणां करतात पार्टीच्या नांवान फकाणां करतात कोण म्हणटा इंडिया काँग्रेस तर तो म्हणटा इंडिया खंयची काँग्रेस हांव गोवा काँग्रेस काडटा तिसरो उठता आनी म्हणटा कोणी 100 कोटी दिले फाल्यां उठून म्हणटलो कोण 200 कोटी दिले अरे 200 कोटी 100 कोटी आयज तोंडाक मात सुद्दां हें आसना की 100 कोटी म्हणजे कितके ते पळोवपाक नाव यू टेल मी लोक खंय उरलो लोक हितून खंय उरलो लोक कितें म्हणटा हांव तुका सांगता जे फर्म काँग्रेस वोटर आसा पळय ते सुद्दां उलयता अरे खंयच्या भरवशाचेर हांकां वोट मारप काय म्हणून हे फाल्यां फुटून वयता म्हणून आनी थोडे शेड्डे अशे आसा चोर येयलो निवडून म्हूण आपुणूय येतलो म्हणून पार्टीन येता आनी ट्राय करीत आसा हांव तर तुका चॅलेंज करता तूं मरा पर्यंत ट्राय करीत राव तूं निवडून केन्ना येवचो ना कित्याक खबर आहा तुका ती दानच जाय रे हांव इबाड करता मरे तुका ती दानच जाय तूं जो पर्यंत मराना तो पर्यंत तुका तें कळचें ना कळ्ळें तूं करीत राव तुका टिकेट गांवांनी मागीर तुजें हांव फेस्त कशें करता तें पळय कळ्ळें तुका तुका आजून एक सांगता तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें कितें चल्लें हें तुकाच खबर ना तें सांगता तुका आयज 5 भुरगे ना तुज्या वांगडा सो स्वताची लायकी वळखून उलोवपाक शीक हो तुका एडवायस दुसरी गजाल अशा लोकांक काँग्रेसीन एंट्री दिलेली आसा जेच्या बरोबर 5 लोक ना जेन्ना आमी एंट्री पळयतात पळय फूल कोण सगळे काँग्रेसचे कोण पळय फुकट जेवण दिता जाल्यार आपयतात पळय रोखडेच धांवन येतात पळय तसले लायकीचे लोक हे लिडर सुद्दां व्हडले एंट्री गेले धांवन जेवण दिता आसतले खंयच्या तरी रेस्टॉरंटान पण एंट्री करता आसतना 15 लोक ना वांगडा 15 लोक ना वांगडा आयज हे असले लोक पक्षान कित्याक येयल्या हे पक्षान येयले फक्त टिकेट घेवपाक जिखून येयले काय बीजेपीन वचपाक हे काँग्रेसीन लक्ष दिवन आयकचें आनी दुसरें हेतून मोटीव कांय ना सो यू अगेन टेल मी लोक खंय उरलो थँक्यू